हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली म्हणून. तर ते आज हा वेनसडे इव्हनिंग आणि आता हांवें म्हाजो ब्लॉग स्टार्ट केला. आणि आज सकाळी हांवें बेश्टो एक धाकटो असो मिनी ब्लॉग घायलेलो. काल सांजेर हांवें कितें केलेलें ते बेश्टे धाकटीची एक्टिविटीचो मिनी ब्लॉग घायलेलो. तर आतां न्ही हांव रांदूंक लागला आनी हांव तुमकां दाखोवंक सोदता हांव कितें रांदता तें. ओके चला ते गायज थिंगा म्हाजे न्ही ऑनियन्स फ्राय जावंक लागलाय. कित्याक लागून जाणा? एका लागून हे हा प्रॉन्स आनी ते फ्राय जावंक लागलाय. आनी ते कित्याक फ्राय जावंक लागलाय जाणा? एका बरें मातशें फ्राय करून लायक हांव हितून घालपाचें आहा हे ग्रेवीन. ओके तर म्हणल्यार हांव करपाचें आहा प्रॉन्स चेटीनाद. आनी ही रेसिपी न्ही हांवें पयलीं जायते पयलीं म्हणल्यार 2 म्हयने जाले आसतले तेन्ना हांवें घायलेले म्हाजे ब्लॉगार. तर न्ही आज परतून तें हांव करूंक लागला. तर तुमकां दाखया म्हणलें हांव कितें रांदता तें. ओके तर आतां हिंगा कांदे फ्राय जावंक लागले बरे. आनी थोडे फ्राय जाले उपरांत हांव हितून घालतलें जिंजर गार्लीक ग्रेट करून. प्रॉन्स बरे मोठे आहाय आज आनी मातशें फ्राय करतलें, चड करचें ना तेका फ्राय. जाय म्हणल्यार ते ग्रेवीनूय खूब जातलें न्ही म्हणून. ओके आतां जावंक दी म्हणटा तेका. तेन्ना म्हणसर म्हाजी ग्रेवी येता खंय पावला ती. ओके इतलें पुरो म्हणटा कांदे फ्राय जाला ते. आतां हितून हांव घालून सोडटा जिंजर एंड गार्लीक. चले घालया म्हणटा. आतां आलें घालया. आतां न्ही हितून हांवें आलें लसूण घायलें आनी आतां दिता बरो मिक्स. 2 मिनीट आलें लसूण फ्राय करून घेता आनी मागीर घालता पावडर्ड मसालाज. आनी ते प्रॉन्स न्ही एक सायडीक बरें जाले गायज. आनी आतां न्ही दुसऱ्या सायडीक जावन दिया. घालया जितले आहा न्ही म्हाजे कडेन सगळे घालून सोडटा. कित्याक काय काबार जाले ते थोडेशे आसलेले. रेड चिली पावडर आनी घालता थोडी टर्मरीक, कोरिएंडर पावडर, पेपर पावडर, ब्लॅक पेपर पावडर आनी घालता थोडो गरम मसाला पावडर. आतां एका सगळ्यांक दिया बरो मिक्स. म्हाजे प्रॉन्स न्ही म्हाका दिसता थिंगा जावंक येयलाय. सो तेकाय म्हाका चोवंक पडटलें बेगीन. चड शिजयल्यार मागीर न्ही ते रबरी जातले चड फ्राय केल्यार. गॅस बंद करून सोडटा आनी तेका आतां आसून दिता हितूनूच. मागीर डायरेक्ट ग्रेवीन घालया म्हणटा ग्रेवी रेडी जाले उपरांत. ओके तर चला ग्रेवी चेया. मसाले बरे फ्राय जावंक लागले से गायज. आतां हितून घालतले हांव टोमॅटोज. ओके से टोमॅटोज न्ही हांवें अशे रफली चॉप केला चॉपरान. सो आतां हितून हांव घालून सोडटा आनी हालयता बरें. तर आतां एका न्ही टोमॅटोजाक जावन दी म्हणटा. टोमॅटोज बेगीन जावंक लागून घालता थोडे सॉल्ट. आनी एका आतां हांव स्लो गॅसीर न्ही कूक जावंक दिता टोमॅटोजाक. तो टोमॅटोज न्ही गायज थिंगा शिजूंक लागला आनी हांव तेका चॅक करता. ओके आनी ते हिंगा पात्रांव ते कसो बँड जावन थिंगा चोवंक लागला. हेजे भितर मायक्रोवेवाचे भितर हांसूंक लागला ते. हॅलो सर. हॅलो गुड इवनिंग माय फ्रेंड्स. कशे आहे तू? बरो. हॅलो गुड इवनिंग माय फ्रेंड्स. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आहे. कॉफी करून लागला म्हणे. वय वय तेच सांगले हांचे कितलो बँड जावन थिंगा मायक्रोवेवान चोवंक लागला आनी कॉफी करूंक लागला. ओके वय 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 ओके तू कॉफी से आनी हांव हिंगा टोमॅटोज चेयता. टोमॅटोज न्ही आमचे आतां जावंक येयले. सो तेका बरो एक मिक्स दिता आनी घालता आमचे फ्रायड प्रॉन्स. ओके आनी हांवें न्ही तुमकां सांगूच ना स्टार्टिंगान हांवें कितें घायलेलें ते ऑयलान न्ही हांवें पयलीं गायज हे घायलेले मस्टर्ड सीड थोडी आनी थोडे न्ही करी लिव्स आनी मागीर हांवें ते चॉप्ड ऑनियन्स घायलाय. हांवें कित्याक दाखोवंक ना जाणा पयलीं कित्याक हांवें ही रेसिपी पयलीं बी दाखयला न्ही म्हाजे ब्लॉगान आनी मागीर हांवें चिंतलें दाखयची ना म्हणून. पूण मागीर मोतीन येयलें चल दाखोवन सोडटा म्हणून. जायते दीस जाले ती रेसिपी दाखोवन न्ही. तर आतां कोण न्यू येयलाय जे म्हाज्या चॅनलार जॉयन जालाय तेमकां खबर आसची ना गोडेक म्हणून हांवें चिंतलें दाखोवन सोडटा म्हणून. ओके तर आतां टोमॅटोजूय न्ही बरें जालाय. आतां मसालाज आनी टोमॅटोज बरे फ्राय जालाय. आतां टायम येयलो हितून प्रॉन्स घालपाचो. हे प्रॉन्स हांवें फ्राय करून दवरलेले न्ही डायरेक्ट घालून सोडटा आनी दिता बरो मिक्स. आज बरो येवंक लागला आनी आतां डायरेक्ट म्हाज्या नाकान वचूंक लागला. प्रॉन्स चेटीनाद.
ही साऊथ स्टाईल, ओके, साऊथ इंडियन स्टाईल डिश. आता मातशें रावनी हितून घालतले मातशें गरम उदीक, पूण 2 मिनिटनी तेजे पयलीं मातशें धांकून दवरता म्हणलें. गाईस 2 मिनिटनी एकायन धांकून शिजयले आनी आतां दिता एक बरो मिक्स आनी घालता थोडें उदीक. तर उदीक घालून आतां मिक्स कोत्ता आनी कन्सिस्टन्सी चॅक कोत्ता. आनी उदीक जाय पडटलें, चड दाट आख्खें घालून सोडटा. बरी जाला हां म्हाजी ग्रेवी, प्रॉन्स चेतिनाद ग्रेवी. कलरूय बरो येयला तेका. म्हाजी प्रॉन्स चेतिनाद इज रेडी नाव. तर आतां लास्टाक हितून हांव कितें घालता जाणा, आमचें डेकोरेशन म्हणल्यार कोरिएंडर लिव्स न्ही. हितून टेस्ट बी आनी एनहान्स जातलो आनी दिसूंकूय आनी बरें दिसतलें. दिसता न्ही बरें म्हाजें प्रॉन्स चेतिनाद. तुमकां न्ही प्रॉन्स वयर करून दाखयता. बरें जालाय तें. आनी फ्राय करून घायल्यार न्ही प्रॉन्स आनी टेस्टी लागता जाणा. बरी दाट दाट जाला ग्रेवी. आनी हेका न्ही प्लेन रायसाचे बरोबर खावपाचें बरें लागता, टेस्टी. आतां न्ही रांदून जालें. आतां कोरया म्हणटा, सद्दां काम कोत्ताचे ते झाडांक उदीक घालपाचें. आनी तुमकां खबर आहा ते कितलीं फुलां येयल्याय ते हांवें तुमकां पयलीं दाखयलें न्ही म्हाज्या बड्डेच्या दिसाक. ते आतां बरी न्ही सगळीं फुल्लाय गायस. ते कितलें बरें दिसता न्ही. आनी हेकाय न्ही हांव चिंतलें थोडेशें उदीक मारता म्हणून. कित्याक जाणा बरें वत आहा ह्या दिसांनी आनी पावस ना न्ही म्हणून. मातसो पावस मोदें मोदें पडल्यार कितें जाता जाणा तेमकां उदीक मेळटा. पूण आतां पावस ना तर तेमकां उदीकूय ना तशें जालां. आनी आमचे कडेन न्ही पायप ना, एक पायप हाडूंक जाय बरो. पयलींचो हा एक पोन्नो तो चोवंक पडटलो हिंगा पावता काय. मागीर हेका बरें उदीक दिल्यार बरें म्हणटा हांव. पात्रांक सांगता तो पायप लावन न्ही बरें उदीक दिया म्हणटा. कित्याक पावस पडटा मोदें मोदें न्ही तेन्ना बरें. नाजाल्यार आमकांय उदीक जाय पडटलें न्ही ना सगळीं न्ही सुकून वयतलीं. से कितलें बरें येयलें से. चले दिले जितले दिवंक जाय आसलेले से तितले. आतां मागीर पायपान चोवंक जाता. आनी आजकाल न्ही वत जायते हा आनी गरमी जायती हा गाईस. आनी विकेंडान सांगताय चडूच हा वय. तेया कितें करपाचें. ही विकेंडान आमी भायर वचूंक सोदताय. तर आतां दार न्ही मातशें उक्तेंच दवरया म्हणलें थंड वारें येवन दी. आनी आमचेच एक कुशीच्यांचे थिंगा फ्लावर रेड बरो आसता न्ही रोज. आमचे हिंगा टील जावंक लागला तो. आनी आतां कितें करुया तुमकां खबर हांव कितें कोत्ता. पितलें म्हाजी कॉफी. ओके पात्रान कॉफी करून दवरला म्हाका रेडी. आनी आतां पिता हांव. कॉफी न्ही थोडी थंड जाल्ली तर कोत्तून हांवें मातशी गरम करून घायला. आनी पात्रांवांचे कितें हाडला हेका कितें म्हणटाय कोकोनट मॅक्रून. कोकोनट मॅक्रून कितें काय म्हणटाय अशें म्हाका उगडास आहा. ओके तर आनी बरें लागता हे कोकोनटी खावंक बरें लागता जाणा. बरें टेस्टी आहा. आनी आतां चाव पिता पिता न्ही हांव चिंतालें जायते दीस जाले हांवें न्ही कांतार म्हणूंक ना म्हाजे ब्लॉगान. तर आतां चिंता एक म्हणटा म्हणून. ओके तर खंयचें म्हणूं. ए जिंदगी